सांपेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्हय, बगार आई बावीन आनी खतावीण शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान. संवसाराच्या स्थापना आदींच देवान ताका विंचलो आनी ह्या शेवटींच्या काळार तुमचे पासून ताका उगडापो केलो. ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आनी मैमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मरिफात तुमी सत मानूंक पावल्यात. अशें तुमचो भावार्थ आनी भरवसो देवाचेर तुमी दवरला. आनी आतां सताक तुमी खाल जाल्ले वरवीं तुमचे आत्मे नितळ जाल्यात आनी तुमच्या भावा भयणी वयर एक निश्कपटी मोग तुमचे मदें उदेला. देखून सगळ्या काळजान आनी यथार्थपणी एकामेकाचो मोग करा. कारण ससनाक जियेतेल्या आनी बाळतेल्या देवाच्या उतरा मरिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला. वो जल्म विनाशी मनशातावन न्हय, बगार अविनाशी देवातावन तुमकां मेळ्ळा. पवित्र पुस्तक म्हणटा, सगळे मनशाकूळ तणा बरी, सगळी ताची महिमा तणाच्या फुला बरी. तण बावता आनी फूल झडटा, पूण सोम्याचो शब्द सासनाक बाळता. वो शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुजालेमा, सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुजालेमा, तुज्या देवाक नावाड ये सियोना, कित्याक ताणें तुज्या दारवट्यांचे आडांबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जियेतेल्या तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यांत. श्लोक. सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुजालेमा, तुज्या सिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्तकाय, उंची गोव तुका दिवन ददोशी केला. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा, तुर्तान ताची शुभवार्ता प्रसार जाता. श्लोक. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुजालेमा, तो आपलें उतर जाकोबाक कळीत करता, इस्रायेलाक आपली विधी नियमां परगटता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमांची रीत नीत तांकां उगडूंक ना. श्लोक. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुजालेमा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. मनशा पूत हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्तांचे सडवणे पसोत दिवंक आयला. हालेलुया. सामार्का परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. सीस आतां जेरुजालेमाक सोडून वेचे वाटेर ते आसले आनी जेजू तांचे फुडल्यान वेतलो. ताचे सीस विजमीत जाल्ले आनी ताच्या फाटल्यान वेतलो तो लोक भियेल्लो. तवळ बारांक परत्यान कुशी कापून आपणाक बेगीनच कितें घडोवंक आसा त्या विशयांत तो अशें सांगी लागलो. पळया, आमी आतां जेरुजालेमाक वेता. थंय मनशा पुताक धरून प्रधान याजकांच्या आनी शास्त्रांच्या हातांत दितले. ते ताका मरणाची शिक्षा ठरयतले आनी अन्य जातींचे अधीन करतले. ते ताची खेळकुळां करतले, ताचेर थिंपी उडयतले, ताका जेरबांद मारतले आनी शेकी ताचो जीव काडटले. पूण तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. तवळ जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव जेजूसर येवन म्हणाले, मेस्त्री, तुजे लागीं आमी मागचो एक उपकार आसा, तो तुवें आमकां करी जाय. हांवें तुमकां कितें करी जाय म्हूण तुमची अपेक्षा? विचारलें जेजून. तवळ ते म्हणाले, तूं तुजे महिमेंत पावतस आमच्या भितरल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक बसय जाय.
जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमींच नेनात. हांव पियेतां ती काल्स तुमी पियोंक शकतात की? सकता म्हणाले ते. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें, आनी हांवें घेवंक जाय तें स्नानय तुमी घेतल्यात खरें. पूण कोण म्हज्या उजव्याक, कोण म्हज्या दाव्याक म्हूण ठरोवचो तो अधिकार म्हाका ना. जांकां तें तयार केलां तांकां मेळटलें. बाकीचे 10 जण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुआंवचेर रागान पेटले. पूण जेजून तांकां समेस्तांक सरसी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात, आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाय. तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं दी, आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो समेस्तांचो गुलाम जावं दी. मनशा पुतूय हेरांनी आपणाची साकरी करी जाय म्हूण येवंक ना, बगार आपणेंच हेरांची सेवा साकरी करी जाय म्हूण, आनी समेस्तांचे सडवणे पसतू आपणाचो जीवच दी जाय म्हूण आयला. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता. पदवी, अधिकाराचो दुरुपयोग, कश्ट आनी दगदवणेचें मोल. सेवा करूंक आनी बरें करूंक लाबिल्लो अधिकार दुरुपयोग केल्यार कितें जाता तें जेजूचे जिणयेंत आनी शिकवणेंत समजूं येता. जेजूच्या काळार पदवी अधिकार आसलेल्या व्यक्तींनी जेजूची वाडवळ सोसूंक जायनासता ताच्या मिसावांक आटकळ घालूंक खंयचेच रितीन चूक मेळनासलेल्या वेळा अधिकाराचो दुरुपयोग करून फटकिरो बदलाम घालो आनी ताका कश्टून जिवेशी मारलो. देखून सीस पदवी आनी अधिकाराक लालितात म्हूण समजल्लो जेजू पयलें कशें ताचो दुरुपयोग मनशा कुळाक वायट, कश्ट आनी नास हाडटा तें समजयता. सेवे स्पिरीत नासलेल्यांक तो मेळ्ळो तर बरें जावचे की चड वायटच जाता. देखून पदवी अधिकाराक लालेवचे वरनी लाभचे अवकाश एकामेकाची सेवा करूंक वापरले तर लोकां मोगाळ जावयेत. समाजाक जायतें बरें करयेत म्हणल्याक जेजूचें जिवीत रुजवात. समाजांत बऱ्या मनाचे मनीस बरीं कामां करून चड लोकां मोगाळ जातात. लोकांच्या मोगाक होगळीक एक पात्र जावंक सेवाच उंचली वाट. सवाल, सेवे स्पिरीत म्हजे थंय आसा? निचेव, पेल्याचे सेवेंत जिवीत जरयता. विनवणी, सुम्या, मेळचे अवकाश पेल्याची सेवा करच्याक गळसूंक प्रेरण लापय. संदेश, आमचो अधिकार सेवेक वापरया. एका तरणाट्यान एक मालगड्या मनशाक, तूं बागवून कित्याक चलताय, म्हजे परी नीट चलोवंक तुका कित्याक जायना म्हूण विचारलें. मालगड्या मनशान ताच्या उतरांचो मतलब पारखून, म्हज्या इश्टा, तुवें भाताचें शेत पळयलां तर खंयची कणशी नीट आसता आनी खंयची बागवण आसता. खंयचे कणशे भितर तांदूळ ना ती नीट आसता आनी खंयच्यात आसा ती बागवण आसता. देखून खालते मनीस देवाक तशें हेरांक बागवून चलतात म्हूण सांगलें. आयचे सुवार्तेंत जेजू तुमचे मदें कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकोर जावं म्हणटा. जाकोबाची आनी जुआंवची आशा जैत तेवून जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसची. देखून तांणी जेजूची काल्स पियोवंक आनी स्नान घेवंक कबलात उसारली. काल्स आनी स्नान तें खंयच्या स्वरुपाचें म्हणलें तांचे समजणे भायर आसलें. जेजून सांगली काल्स आनी स्नान घेवचें म्हळ्यार ताच्या कश्टां दगदांनी वांटो घेवचो. जेजू लागीं विनंती करूंक आयलेली तांची आवय ही कश्टांची गजालय जाणासली. ती आपल्या पुतां खातीर आपणाचो प्रभाव सोम्याचेर वापरूंक पळयता. पूण जेजू तावन सत नीत आनी खालतेपण सोडल्यार
दुसऱ्या खंयच्याय रितींनी स्थान मान घेवंक जायना. ह्या संवसारी आमचो प्रभाव अधिकार वापरून स्थान जोडल्यारय देवा लागीं वरचें आमचें बरेंपण प्रामाणीकपण मात्र म्हणलें जेजू आमकां स्पश्ट कळयता. देखून सोमी आपल्या हेर धर्मदूतांक सरसी आपोवन तांकां सेवे विने चलोवच्या अधिकाराक कांयच मोल ना म्हूण शिकयता. जेजून आपल्या सिसांचे पांय धुवन पदवेक एक नवो अर्थ दिलो, तर सोम्या बरी कालथी जावन एकामेकाच्या सेवेक लाग्या. जबाब: सोम्या, पेल्याची सेवा करूंक म्हाका बरें मोन दी.